इजिकेल 16वो आविसूर जेरुदल्याची कोता सर्वेस्पराचें उतर म्हाका पावलें ताणें म्हळें जेरुदल्याच्या तोंडार ताची पोजडी कर्तुबां मार अशें सांग सर्वेस्पोर देव जेरुदल्याक अशें म्हणटा मुळान आनी जोलमान तूं कानान देसांतलें तुजो बापूय एक आमोरकार आनी तुजी आवय एक हितकाण जल्मा समयार तूं जल्मा आयलाय त्याच दिसा तुजी बोमलेची दोरी कोणे कातरूंक ना तुका नितोळ करूंक कोणेच तुका उदकान धुवंक ना मिठान तुका रगडूंक ना न्हय म्हूण फाळयांनी तुका गुठलावंक ना कोणेच तुका दोया दाखोवंक ना तुजे चुरचुरे धरून असलें कितेंच तुका कोणेच करूंक ना तुज्या जल्माच्या दिसा तुजी वीट धरून उक्त्या मोलार तुका ओसाड सोडलोलें तुजे सोरशिल्ल्यान वेतालो तेन्ना तुज्याच रोगतान तूं फडफडटाली तें हांवें देखलें आनी तुज्या रोगतान मेळ्ळें आसतना हांवें तुका म्हणलें जिवें राव आनी शेतांतल्या तोंडावरी हांवें तुका वाडयलें तूं वाडलें तरणाटें जालीं लग्नाचे पिरायेक पावली तुजी थानां वाडलीं तुका केंस आयले पूण तूं सारकेंच विंगळें आसलीं तुजे सोरशिल्ल्यान वेताना हांवें तुका देखलें तुजो वेळ पावलोलो मोग करपाचो वेळ म्हजें आवरण तुजेर हांवें पाट लायलें आनी तुजें विंगळेपण धांपलें तुका हांवें सोपूत दिलो तुजे कडेन करार केलो आनी तूं म्हजें जाली असो उलयता तो सर्वेस्पोर देव हांवें तुका उदकान न्हाणयलें तुजें रगत धुवन काडलें तुका तेल काडलें जोरी लुगटाची नेसणां हांवें तुका दिलीं मोव चामड्याच्यो वाणो एक सोणी माथ्या रुमाल आनी एक रेशमाचें आवरण तुका हांवें माणकां मोतयांनी नेटोयलें तुज्या हाताक कांकणां घालीं आनी तुज्या गळ्याक एक सरपोळी हांवें तुका नाकाची नोत आनी कानांतलीं दिलीं तुज्या माथ्यार घालो एक सोबीत सुंदर मुकुट तुका भांगारान आनी रुप्यान श्रिंगारलें आनी सोणी रेशमी आनी जोरीच्या लुगटान तुका न्हेसयली पुष्ट गंवाचें पीठ मोव आनी तेल तुजें जेवण जालें दिसान दीस अदीक सुंदर जायत गेली आनी तूं राणी जावंक पावली हांवें तुका म्हज्याच खाशा तेजान नेटयल्लें देखून तुजी सोबिताय संपूर्ण जाली आनी तुजे सुंदरायेची किर्ती राष्ट्रां मदें गाजली उलयता तो सर्वेस्पोर देव पूण तुजेच सुंदरायेचेर पातयोन आनी तुजे किर्तीचो फायदो काडून तूं शिंदोळ जाली आनी येत्या वेत्या कडेन तुवें शिंदोळकेचो धंदो केलोय तूं तांचेंच जाली तुजी थोडी वस्त्रां घेवन तुवें तुकाच ऊंच जागे तयार केली विविध रंगाचे आनी थंय शिंदोळकी चलयली हांवेंच तुका दिल्ल्या भांगाराचे आनी रुप्याचे केल्ले तुजे अलंकार घेवन तुजी शिंदोळकी वाडोवंक तुवें लिंग करून घेतली तुजी जोरीची वस्त्रां घेवन तुवें तांकां न्हेसयली आनी तांकां म्हज्या तेलाची आनी म्हज्या धुंपाची वोंपणी केली आनी धोमधोमीत परमळ कसो तुवें तांकां भेटयली तुका हांवें दिल्लें जेवण तुज्या पोसणाक दिल्लें पुश्ट गंवाचें पीठ तेल आनी मोव अदीक पाश्ट केलाय तुवें उलयता तो सर्वेस्पोर देव तुवें म्हाका जल्मा हाडलोल्या पुतांक आनी धुवांक वेली आनी तांचो योद्न करून तुवें तांकां जेवण कशें मुर्तींक भेटयलीं तुजी शिंदोळकी पुरो नासली तुका म्हज्या भुरग्यांक जिवेशी
मारून तांचे होम तुवें कुड्या देवाक भेटोवची आनीक गरज आसली? तुज्या भुरग्यापणार तूं सारकेंच नागडें आसली आनी तुज्याच रोगतान जमनीर फडफडटाली. त्या दिसांचो सगळ्या तुज्या कांटाल्याच्या कर्तुबां आनी शिंदोळकी मदें तुवें मातूय उगडास करूंक नाय. शिराप तुजेर उलयता तो सर्वेस्पर देव. सगळीं तुजीं इस्पा भायलीं खोटेपणां करचे करून तुवें तुका एक माची उबारली आनी दर एका नाक्यार एक उंच जागो तयार केलोय. तुजी सुंदराय बश्टायली आनी येत्या वेत्यांक तुजे पांय उकडून हिशोब नासलोलीं पोजोडपणां तुवें आदारली. इजिप्तकारांय कोडे व्हड लिंगाचे ह्या तुज्या शेजाऱ्यां कोडे तुवें पोजोडपण केली आनी तुजी शिंदोळकी ओदीकूच वाडोवन म्हजो राग ओदीक तिडोयलोय. देखून आतां हांवें म्हजो हात तुजे विरुद्ध उबारलो. तुजें जेवण कमी केलें. तुज्या दुस्माना फिलिस्तीकारांच्या हातांत तुका सोडलें. तुजी कांटाल्याची चाल पळोवन तांकां पुर्यान लॉज भोगता. तरी तूं दादोशी जावंक नाय आनी वचून आसिरियाकारांय कोडे शिंदोळकी केली. वय तांचे लागीं तुवें शिंदोळकी केली आनी तरी तूं दादोशी जावंक नाय. त्या फुडें तुवें वेपाऱ्यांच्या देसांत काल्देकारांय कोडे तुजीच शिंदोळकी वाडयली, पूण हांचेय कोडे तूं दादोशी जावंक नाय. कितलो म्हूण तूं म्हाका तिडयताय, उलयता तो सर्वेस्पर देव. शिंदोळकेच्या धंद्यांत घडलोली नायकीण करता तें सगळें तूं करीत आयलाय. तुकाच दर एका चौकार एक माची उबारली आनी दर एका नाक्यार एक उंच जागो तुकाच तयार केलोय. तरी तूं धंद्याच्या कोलवंता भाशेन करिनाय. कित्याक म्हळ्यार तूं भाडें लागून घेनाय. एक पडदुवार अस्तरी आपल्या घोवाचे बदलेक दुसऱ्या खंयच्याय मनशाक आपणाशी घेता. सगळीं कोलवंतां दानां घेतात, पूण तूं जाल्यार तुज्या सर्व मोगयांक दानां दिताय. सगळे कडचे तांकां तुजेशी ओडून हाडूंक आनी तुजे कडेन शिंदोळकी करूंक देण्यांनी तांकां बुलयत आसाय. शिंदोळकी करपांत हेरां बायलांतावन तूं सारकेंच वेगळें. कित्याक म्हळ्यार तुजे कडेन पोजोडपण करूंक कोणूच तुजे फाटल्यान धांवून वचना. तूं मजुरी घेनाय, परतेंच जाल्यार तूं मजुरी दिताय. म्हणटूच तुजी चाल सारकी वेगळी. बरें तर कोलवंता सर्वेस्पराचें उतर आयक. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटा, तुजी गिरेस्तकाय तुवें इबाडली. तुज्या मोगयां कडेन आनी तुज्या कांटाल्याच्या कुड्या देवां कडेन शिंदोळकी करतना तुजी कूड विंगडी करून दाखयली आनी हांकां तुवें तुज्या भुरग्यांचें रगत भेटोवन दिली. ह्या सोकटा पासत तुका दादोशी केला त्या सगळ्या तुज्या मोगयांक न्हयच तुका आवडटाले त्या सगळ्यांक, पूण तूं दुवेश धरताली त्याय सोमेस्तांक हांव जमा करतलों. तुजे भोंवती हांव तांकां एकठांय करतलों आनी तांच्या दोळ्यां मुखार तुका विंगळें करतलों आनी आख्खी तुजी विंगळी कूड तांकां पळोवंक दितलों. पडदुवार आनी खून आदारतल्या वस्तोऱ्यांक निती फर्मोण लागू जाता त्या फर्मोणान हांव तुजी नीत करतलों आनी रोगताचो किंव आनी निड्डुकायेचो राग हांव तुजेर ओततलों. हांव तुका तांच्या हातांनी घालतलों आनी ते उंच वेदी मुखार तोडून फोडून सकला उडयतले आनी तुज्या उंच जाग्यांचें निसंटन करतले. तुकाय ते विंगळे करतले आनी तुजीं श्रिंगारां आनी तुका विंगळें आनी उक्तें दवरतले. आनी तुजे आड एक
पलतून उपरासायतलो, फातरांनी तुका फातरायतले आनी तांच्या तलवारींनी तुजे कुडक्यान कुडके करतले आनी उज्यान तुजी घरां ते लासून उडयतले आनी पुस्कोळ वस्तुऱ्या मुखार तुजेर आड निती फर्मोण मारतले आनी तुजी शिंदळकी हांव बंद करतलो आनी तुय आनीक मजुरी दिवची नाय. तुजे आड म्हजो किंव हांव देंवयतलो आनी म्हजे निड्डुकायेचो राग तुजे सरशिलो कडसरतलो. हांव शांत जातलो आनी परतून केन्नाच रागाबरीत जावचो ना. तूं तुजे भुरग्यापणायले दीस विसरली देखून आनी ह्या सगळ्या वस्तूंनी म्हाका उचांबळ केलोय देखून पळय, हांवूय तुजी चाल तुजेर थापून तुका फारीक करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर देव. तुवें तुज्या सगळ्या कांटाल्या वेल्यान कामसार आदारलो न्हय. पळय, सगळे तुजे विशीं ई वपार मारतले. जशी आवय तशी धूव. तूं तुजे आवयची धूव तिणें आपल्या पोतीक आनी भुरग्यांक किकोंत करता आनी तूं तुज्या भयणीची भयण ती आपल्या पोतीक आनी भुरग्यांक किकोंत करता. तुजी आवय हितीत आनी तुजो बापूय आमोरीत. समारिया तुजी व्हडली भयण ती आनी तिच्यो धुवो तुज्या दाव्यान रावतात. सदोम तुजी धाकटी भयण. ती आनी तिच्यो धुवो तुज्या उजव्यान रावतात. तरी आसता तूं तांच्या वाटांनी भोवूंक नाय. न्हय म्हूण तांचे कांटाले तुवें आदारूंक नाय. तुका तें उणें दिसलें. सगळे तुजे चालीन तूं तांच्या वन अदीक पाड जाली. म्हज्या जिवान सांगता, उलयता तो सर्वेस्पर देव. सदोम तुजे भयणीन तिणें आनी तिच्या धुवांनी तुजे आनी तुज्या धुवां परी करूंक ना. पळय, सदोम तुजे भयणीचें नश्टेपण म्हळ्यार हें गर्व. पटाट सूस जिणें तुजे आनी तुज्या धुवां सवें वसतालीं, पूण तिणें दुबळ्यांक आनी गरजेवंतांक हात दिलो ना. आनी ती मिजाशी आसली आनी म्हजे मुखार तांणी कांटालो आदारलो. हें पळयना फुडें हांवें तांकां पयस केली. सामारियेन तुज्या वन वरदान लेगून पातकां आदारूंक ना. तांचे वन अदीक तुमी कांटालो आदारला. तुज्या पातकां वरवीं तुज्या भयणा वन अदीक कांटालो तुवें आदारलोय म्हूण आनी हे परी तुज्या भयणीचो अपराध उणो केलोय म्हूण तूं लॉस भोग. ती तुजे वन अदीक प्रमाणीक तुवें तुज्या भयणाक नीर अपराधी केली म्हूण तूं लोजेक पड आनी लॉज भोग. हांव तांचें दोय बदलतलों. सदोमाचें आनी तिच्या धुवांचें दोय, तशेंच सामारियेचें आनी तिच्या धुवांचें दोय आनी तांच्या वांगडा तुजेंय दोय बदलतलो. हे परी तुवें सगळें केलां ताचे खातीर तूं लॉज भोगतली आनी लोजेक पडटली. हे परी कारण तूं तांकां बुजवण हाडटली. तुज्यो भयणी सदोम आनी तिच्यो धुवो सामारिया आनी तिच्यो धुव्यो आदले दोशेर वेता तेन्ना तुय आनी तुज्यो धुवो आदले दोशेर परततली. तूं गर्विश्ट आसली तेन्ना सदोम तुजे भयणीचें नांव तूं इबाडी नासली. तुजें नश्टेपण दाखोड जावचे पयलीं आतां तूं सिरियेच्या धुवांचो आनी तांच्या शेजाऱ्यांचो आनी सोबोवती तुजो दुयेस करतल्या फिलिस्तिनाच्या धुवांचो केण्ण्याचो माल. तूं तुजो बेआबरू आनी तुजो कांटालो सोंसताय. उलयता तो सर्वेस्पर देव. सर्वेस्पर देव अशें म्हणटात, तुवें केलां त्या प्रमाणें हांव तुजे लागीं वागतलों. करार मोडून तुवें सोपुताची बेपरवा केली. तरी आसता
तुज्या भुरग्यापणाचे दिसांनी तुजे लागीं केल्ल्या म्हज्या कराराचो हांव उगडास करतलो आनी एक सासणी करार हांव तुजे लागीं स्टापतलो. तुजे चालीचो तुका उगडास येतलो आनी तुका लॉज भोगतली. जेन्ना तुज्या भयणाक, व्हडलेक आनी धाकटेक तुज्यो धुवो करून दितलो, पूण हें तुज्या कराराच्या धर्मान न्हय. आनी हांवूच म्हजो करार तुजे लागीं स्टापतलो आनी हांव सर्वेस्पर देव म्हूण तुका कळोन येतली. हे पुरी सगळें जें तुवें केलां तें तुका भोगशिल्या उपरांत तुका उगडास येतलो आनी लॉज भोगतली आनी तुजे लोजे खातीर तूं आनीक कदींच तोंड उकडचें नाय. उलयता तो सर्वेस्पर देव. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.